Psalm chapter 143 verse 8, 9 and 10. सकाळीं फुडें तुज्या मोगाचो अणभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. सरेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरणा येता. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलून व्हरूं. Psalm chapter 1 verse 1, 2 and 3. तो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना. बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो व्हाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी तांची पानां केदींच बावनात. जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. Psalm chapter 34 verse 8. चाखा आनी पळया सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. Psalm chapter 139 verse 1. सर्वेस्पोरा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. Sirach chapter 23 verse 19. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता, पूण सरेस्पराचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेणा. Psalm chapter 139 verse 2. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. पयस सावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Jeremiah chapter 12 verse 3. पूण तूं सरेस्परा म्हाका वळखताय. तूं म्हाका पळयताय आनी म्हजी परिक्षा करताय. म्हजें काळीज तुजे सवें आसा. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळतलें. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची ना. Psalm 130. गुंडायेतांव गुंडायेतांव सरेस्परा, हांव तुका उलो मारतां. सोम्या, आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार, सोम्या, कोण वांचोन उरात? पूण तुजे लागीं आसा भोगसाणे. ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळत, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो.